भाई आमी पळयता की तुमच्या वाठारान मिराबाग वाठारान हो एक बंधारा विशय आसा आनी हो परत परत वयर सरता आनी तेजेर खुबश्यो चर्चा जाता मिटींग जाता नक्की हो विशय कितें? सगळ्यांक खबर आसा आनी एक वेळ तुकाय खबर आसतलें की हो जो बंधाऱ्याचो विशय आसा हे गांवांक जवळ जवळ आतां 1.5 वर्स जालें हो विशय गाजत आसा आनी हितूंतल्यान खुबशे गांवांक असंतुश्ट किंवा जे डिफरन्सीस तयार जाल्या हेवूय सगळ्यांक खबर आसा आनी तुकाय खबर आसतलें. आतां तुका इन डिटेल सांगतलो म्हणल्यार कितें जालें की सरकार कितें म्हणटा की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो स्टेट गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट इन कोलॅबोरेशन विथ द सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आनी तेंची म्हणणें कितें आसा की जे सांग्या वयल्यान जें उदक स्वीट वॉटर येता तें खंय तरी आडोवपाचें आनी तें लोकांक पिवपाक दिवपाचें किंवा तेजो बरो यूज करपाचो अशें तेंचें एक इंटेंशन आसा. आनी दुसरें तें कितें म्हणटा की आयज आमकां उदक मेळटा फाल्यां उदक मेळटलें काय ना डे बाय डे पॉप्युलेशन वाडत वयता आनी लोकवस्ती वाडटा हितूंतले खुबशे विशय फुडें निर्माण जातले आनी ते म्हणटा की सरकाराची एक जबाबदारी की हें उदक बरें उदक जें अरेबियन सी वयता आनी तें खारें जाता आनी पिड्ड्यार जाता तें लोकां खातीर दिवपाचें. पूण जेन्ना हांव कितें म्हणटा जेन्ना ओके इंटेंशन बरें आसा क्लियर आसा पूण जेन्ना काही गजाली ह्यो करता तेन्ना लोकांक एक विश्वासां घेवन लोकांचे डावट्स जे कितें आसा ते क्लियर जावपाक जाय हें आमी पयलीं पासून सांगत आसा आनी लोकांले डिमांड तेच आसा हितूं कांय चूक ना लोकांचें. लोकांक कळपाक जाय हो प्रोजेक्ट म्हळ्यार कशें कितें कशें येतलें कित्याक लोकांक एक उदकाचो म्हळ्यार कितें जाता की एक मातसो भंय दिसता हुंवार येता हें येता तें येता तेची क्लियरिटी आसपाक जाय आनी लोक किंवा पंचायत आज सरकारा कडेन किंवा जे डिपार्टमेंटा कडेन हो डिमांड करता की लोकांक एक्सप्लेन करात. फाटले खेप जेन्ना म्हाका याद आसा की तेणी पंचायती एक लेटर दिल्लें की अशें अशें आमचे प्रोजेक्ट आसा अशें म्हणून आनी त्या वेळाचेर जेन्ना आमी ताका कंडिशनल एनओसी दिली तेन्ना आमी ताका काम स्टार्ट कर म्हणून कोणें सांगूं ना पंचायतीन. आमी ताका कितें सांगलां की जें कितें फॉर्मेलिटीज आहा क्लियर बरयल्लें आहा सब्जेक्ट टू ऑब्टेन एनओसी एंड क्लियरन्स फ्रॉम ऑल अदर थिंग्स म्हणजे कशें जी डिपार्टमेंटाक जी बाकी डिपार्टमेंट एनओसी की तूं पब्लीक हियरींग घेवपाक जाय हें सगळें तितून क्लियरली तें हितून कंडिशन घातलेलें आसा. पूण तेणी कितें केलें की पंचायतीक ग्रँटेड घेतलें लोकांक ग्रँटेड घेतलें आनी डिपार्टमेंटाक कामूय बी स्टार्ट केलें आनी काम स्टार्ट करतरी तेजें एजिटेशनूय जालें आनी लोकांली एकच डिमांड आनी तितून ते भितर म्हागेलें म्हणणें तेंच आसा की लोकांक तुमी क्लॅरिटी दियात. मागीर तेजे नंतर हांवें पर्सनल एक रिजोल्युशन घेतलें मंथली मिटिंगेक की काम बंद करात किंवा आमी एनओसी बी रिवोक केली पंचायतीन सरपंचानी रिवोक केली किंवा पंचायत बॉडीने रिवोक केली आनी हो प्रोजेक्ट त्या टायमाचेर आमी बंदूय बी केलो. मागीर काही काळान एक 6 म्हयन्यांनी आमकां अशें ऑब्जर्व जालें की काम डिपार्टमेंटान दुसरे कडेन स्टार्ट केलें. हांव हितून भितर इंडिविज्युअल कोणा ब्लेम करना डिपार्टमेंटा ब्लेम करता कित्याक जेन्ना तूं दुसरे कडेन काम स्टार्ट करता तेन्नाय तूं लोकांक विश्वासान घेवपाक जाय पंचायती विश्वासान घेवपाक जाय आमदाराक तुमी विश्वासान घेवपाक जाय जेणे करून कितें जाता की कितेंय सपोज एक खंय प्रोजेक्टाक कितें आमकां हें जाय तें जाय आमी डिमांड घालूं शकता किंवा आमकां नाका हेंवूय आमी सांगूंक शकतात. पूण तुमी अशें करूं शकना की हांगा स्टार्ट केलो मागीर तुमी दुसरे कडेन स्टार्ट केलो आनी त्या वेळाचेर म्हाका याद जाता की पंचायतीचो जो पावर पळय म्हणटा न्ही सरकारा मुखार कांयच ना. ज्या वेळाचेर दुसरे कडेन स्टार्ट केलें त्या वेळाचेर आमी ताका स्टॉप नोटीस काडली शो कॉज नोटीस काडली आमी पुलिसेक कळयलें आमी डेप्टी कलेक्टराक कळयलें आनी जें कितें पंचायत म्हणून जें करपाक जाय तें आमी सगळें केलें A to Z केलें. जे हांवें वेळाचेर वालोर दिता आमच्या सरपंचाक तशेंच आमची फूल पंचायत बॉडी ठामपणे ते लोकां बरोबर रावले किंवा ह्या प्रोजेक्टाची जेन्ना थंय येयले तेजे अगेन्स्ट रावले आनी त्या वेळाचेर जेन्ना आमकां हें सगळें करून सुद्दां आमकां एक डिपार्टमेंटाच्यान लेटर येता आनी ते कितें म्हणटा की हो स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आनी पंचायती हितून इंटरफियरन्स जावपाचें कांयच रायट्स ना हें आमकां तेणी ऑफिशियली लेटर धाडलें. आतां तुमी चिंतात जेन्ना डिपार्टमेंट आमकां अशें लेटर जातात तेन्ना पंचायत म्हणून आमी कितें करूं शकतात हो एक प्रस्न आहा. दुसरी गजाल तुमकां सांगपाची म्हणल्यार तेजे नंतर आमी एजिटेशन करूं शकताले थंय वचून मोड तोड करपाची हें करपाची ह्योय कांय गजाली शक्य आशिल्ल्यो पूण म्हागे एक क्लियर इंटेंशन आशिल्लें गांव म्हाजे बरोबर आहा गांवचे यूथ म्हाजे बरोबर आसात महिला म्हाजे बरोबर आहा आनी म्हाजे विश्वासाचेर ते कितेंय करूं शकताले हें म्हाका इतको पूर्ण विश्वास आहा. पूण फाल्यां सकाळीं थंय गेलें आनी थंय सपोज कितें सपोज लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम जालो किंवा हांणी कितें प्रॉब्लेम जालो आनी त्या वेळाचेर हांवें तें मॅक्झिमम एक एवॉयड करपाचो प्रयत्न केलो आनी तेजे नंतर इतकी करून सुद्दां काम हें सेकेंड प्लेसीचेर चालूच उरलें एकदम
म्हणजे सामकी चालू उरलें त्या वेळाचेर मागीर कितें जालें, पावस येयलो आनी काम बंद जालें. पावसा लागून बंद जालें की पंचायती लेटर केलें म्हणून किंवा लोकां प्रेशर लागून बंद जालें, पावसा लागून बंद जालें. म्हणजे पावसा लागून बंद जातकीर मागीर कितें जालें की पावस सोंपता म्हणून म्हाका एक हिंट मेळपाक लागलें की काम परत चालू जातलें अशें म्हणून. काम परत चालू जातकीर म्हणजे म्हाजेरूय मातसो प्रेशर येयलो, त्या वाठाराच्या लोकांनी म्हाजेर प्रेशर हाडलो, म्हणजे मातशें तेजें एक्ट जावपाक जाय, हें जावपाक जाय. त्या वेळाचेर हांवें सरपंच, आमची पंचायत बॉडी, तेच भशेन कुडचड्या वयलो चेअरपर्सन, तेंची म्युन्सिपालिटी कावन्सील, त्या वेळाचेर आमचे जे कुडचड्या वयले आमदार निलेश काब्राल हेकाय आपयलें आनी एक आमी जॉयंट मिटींग घेतली. तितून भितर थोडे गांवकरी बी आशिल्ले, थोडे भायले लोक आशिल्ले. एक जॉयंट मिटींग घेतली आनी त्या वेळाचेर हांवें निवेदन केलें की सद्या प्रोजेक्टाची अशी अशी स्टेट आसा, तेन्ना आमी फुडें कशें वचपाचें. त्या वेळाचेर आमचे ऑनरेबल कुडचड्या वयले MLA निलेश काब्राल सर हेणें सांगलें की आपूण लोकां बरोबर आसा, जें कितें लोकांक जाय तें आपूण करतलो. आनी हें तेणें खास करून आमकां सांगलें सगळ्यां हुजीर. पूण काही लोक त्या वेळाचेर कितें म्हणपाक की आमी कोर्टां वयता. बरें, कोर्टां वयता जाल्यारूय तेणें सांगलें की जे आपलो सपोर्ट आसा, किंवा आमी सांगलें पंचायतीन जाल्यार सपोर्ट आसा. आनी कोर्टां वयता म्हणटकीर कितें जालें, मॅटर सबज्युडीस जालें. सबज्युडीस जालें म्हणटकीर कोण ना तितून पंचायती इंटरफेरन्स करूंक मेळना, किंवा इंडिविज्युअल पंच म्हणून इंटरफेरन्स करूंक मेळना. पूण जेन्ना कोर्टां वयता वयता अशें जालें की खूब तेंप जालो, जाल्यार कांयच सिमटम्स ना जालें की बाबा कोर्टां वयता काय कोर्टां वचना, हें कांय कळना. हांवें फॉलोअप केल्यार पूण कितें इन्फॉर्मेशन मेळपाक जाय अशें खुबश्यो गजाली म्हाका कळ्ळ्यो की इन्फॉर्मेशन मेळना, हें मेळना. ओके, प्रयत्न चालू आशिल्ले तेंगेले. पूण कितें जालें, आतां पावस सोंपलेलो, पावस चालू जावपा आशिल्लो, सॉरी आमचे पावस सोंपोन आमगे परत ड्राय डे स्टार्ट जावपा आशिल्ले. मागीर त्या वेळाचेर म्हाजेर प्रेशर येयलो, काम स्टार्ट जाल्यार कितें जातलें. मागीर गांवचे थोडे प्रॉमिनंट जे मनीस आसा तांकां थोड्यांक हांवें इनवॉल्व केलें. एक 20-25 जाण सुमार आशिल्ले. आनी तांकां सांगलें की आमी सरकारा फुडें या. आनी त्या वेळाचेर आमी मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे, आमी आमचे WRD मिनिस्टराक मेळ्ळे, आनी आमचे आमदार म्हणून सगळे इंटरफेर जाले. आनी तेणी सांगलें पळय, लोकां नाका जाल्यार तुमी थंय बंद करात, कित्याक तुमी हांगा चालू केलो, हांगा बंद केलो आनी थंय परत तुमी हाडलो, तेन्नाय तुमी आमकां विश्वासां घेवना, आमचे वयच्यान NOC घेवना, कांय घेवना, तेन्ना तुमी थंय बंद करा. आनी त्या वेळाचेर सरकारान आमगे आयकलें बीन आनी थंयचोय प्रोजेक्ट बंद केलो. आतां तिसरी गजाल म्हणजे ऑल ऑफ सडन हांगसर येयलो, परत A, B आनी परत A प्लेसीर येयलो. म्हणजे त्या वेळाचेर मागीर इमिडिएटली हांगसर इश्यूज तयार जाले, लोक सांगले कशें चालू जालो, हें जालो. लोकां बरोबर आसा, लोकांक तर आजून तर क्लॅरिफिकेशन दिवना, प्रेजेंटेशन दिवना, लोकांचे डावट्स क्लियर जावना, लोक उठ्ठलेच. म्हणटकीर तेजे नंतर कितें जालें की हांवें इमिडिएटली सरपंचाक सांगलें, आमची पंचायत बॉडी आपयलें की इमिडिएटली आमी लेटर करया सरकाराक. तशेंच डिपार्टमेंटाक आमी लेटर केलें की लोकांले अशें सेंटिमेंट आहा की काम स्टार्ट जावचे पयलीं तेंचे जे इश्यूज आहा तांकां प्रेजेंटेशन दाखयात, तेंचे जे इश्यूज आहा ते एड्रेस करात, तेंचे डावट्स क्लियर करात. आनी तेच भशेन हेंवूय सांगलें की उदक हांगच्यान विदावट डिस्टर्बींग द नॅचरल फ्लो ऑफ वॉटर, जर तुमी उदक काडटा जाल्यारूय तेंचें ऑब्जेक्शन ना, उदक लोकांक दिवपा जाय, हेंवूय तांकां सेंटिमेंट आसा लोकां बद्दल, हेंवूय हांवें तांकां सांगलें आसा. आनी टोटल तुका हांवें हो एपिसोड जो कितें जालो फ्रॉम स्टार्टींग टील डेट हें तुका सांगलें आसा. सो भाई, आतां जेन्ना हांगा एक सभा जाली आनी त्या सभे भितर एक मनीस असो आसलो की तो तुका इनडायरेक्टली तुजें नांव घेनासतना तुका टार्गेट करतालो. सो ह्या विशयाचेर कशें पळयता तुमी? पळय, काल एक बरी मिटींग आशिल्ली आनी खुबशे लोक ह्या वाठाराच्यान येयल्ले किंवा भायल्या वाठाराच्यान येयल्ले, कितें एक सर्टन कॉज किंवा कितें तरी एक हितूंतल्यान बरें जावपा जाय हे निमित्यान सगळे आपलो टायम काडून येयल्ले. आनी ह्या वेळाचेर हांवें पळयलें की जे कोणी एक मनीस तयार करतात कोण म्हाका खबर ना, आनी जे आपल्याक उलोवपा जाय ते दुसऱ्याक उलोवपा लावप आनी ताका स्टेजीचेर धाडप. तेजी फिजिकल स्टेट कशी आशिल्ली ती सगळ्यांनी पळयली आसतली. आनी तेजी पंचायतीचें नांव घेवना म्हागेलें, पूण इनडायरेक्टली उलोवप की अशें तशें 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 तें सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. नांव घेवना म्हणटा हांव तेगे नांव घेवं शकना, कळ्ळें तुका. म्हणटकीर इनडायरेक्टली म्हणजे कशें आपली जें उलोवपा जाय तें दुसऱ्याक तयार करप आनी उलोवपा लावप आनी पंचाक टार्गेट करप, ही कशें इज व्हेरी कॉमन टॅक्टिक्स. ही पयलीं पासून लोक करतात. तितून म्हाका कांय हितून नविन्यान कांय दिसना. पूण कितें आसा, आरोप पंचायतीचेर करप सामको इजी. कित्याक पंच म्हळ्यार कितें जाता, आज गांवां आतां टोटल गोंयांत पयल्यार 190 वयर पंचायती आहा, म्युन्सिपालिटी आहा. तुमी कोणाकूय विचारल्यार जाता
खंयच्या पंचाक इट इज लायक अ पंचींग बॅग. कोणी येता कोणी पंच करता, कोणी येता कोणी पंच करता. कित्याक इज इजिएस्ट कितें जालें पंचाक ब्लेम करपाक सामकी इजी. पूण तेणी लोकांनी पळोवपाक जाय पंच म्हणजे कितें आसा की एक पंच ताका लोकांकूय सांबाळपाक जाय, सरकाराकूय बरोबर ताका हें करपाक जाय, कोऑर्डिनेशन दवरपाक जाय. कित्याक आमची कामां खुबशीं सरकारा कडेन आसता ते. पूण आमकां प्रायोरिटी कितें आसा, आमकां प्रायोरिटी हो जे आमचे स्थानीक लोक आहात ते आमचे आहा. आतां आरोप करतलेच तितून कांय ना. हांवें ऑलरेडी सांगलें आसा की आमदारांनी हांगा सविस्तर सांगलां की हो प्रोजेक्ट आहा तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसा किंवा स्टेट गव्हर्मेंटाच्या कोऑर्डिनेशनान तो प्रोजेक्ट आसा. हितून भितर आमी पंचायतीन हो प्रोजेक्ट प्रपोज करूं ना किंवा पंचान प्रपोज करूं ना किंवा सरपंचान प्रपोज करूं ना किंवा आमदारान प्रपोज करूं ना. ते कितें म्हणटा की सरकारान एकच म्हणणें जशें हांवें सांगलां की ते म्हणटा की आयज आमकां उदक मेळटा, फाल्यां उदक मेळटलें काय ना. आज डे बाय डे पॉप्युलेशन वाडटा आनी जर सपोज बरें उदक आमी टॅप केलें ना, जें अरेबियन सी वचून पिड्ड्यार जाता, जाल्यार आमी फुडें जे आमचें जें भविश्य तें उदका लागून खुबशे प्रॉब्लेम जातले. पूण हांवें हेंवूय म्हणलेलें आसा की जेन्ना अशें करता तेन्ना लोकांक विश्वासान घेवप, लोकांची डिफिकल्टी जाणून घेवप हें इतकेंच सरकाराचें कर्तव्य आसा, भाई आतां डिपार्टमेंटाचें. भाई आतां जेन्ना एक लोकां मना एक भंय आसा की हो बंधारो येयले उपरांत हांगा सगळे बुडोवन उरतले किंवा ते सायडीच्यान खारें उदक उरतलें, हेजेर कशें पळयता तुमी? पळय कशें आसा, लोकांच्या मनांत डावट घेवप हें साहजीक आहा. कित्याक लोकांक एक्सप्लेनेशन दिवना, लोकांक खबर ना. फाल्यां कोणी कितें उलयलो तो खरें. कित्याक ताका त्या प्रोजेक्टा बद्दल जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा किंवा जे कन्सर्न सायंटिफीक जे स्टडी करता तेणी एक्सप्लेनेशन दिवना. ते कितें उलयतले आनी ते उलयतले ते हांव कितें म्हणटा रॉंग म्हणना. कित्याक तांकां प्रेजेंटेशन दिल्लें आनी तांकां टॅक्निकली सांगलें की बाबा हे अशे अशे विशय आहा. आतां जेन्ना म्हाका विचारता, आतां म्हाका खुबश्यो गजाली खबर आहा टॅक्निकली, पूण हांव सांगपाक आय एम नॉट ऑथरायज पर्सन. कित्याक फाल्यां हांव सांगपाक गेलो किंवा हांव एक्सप्लेन करपाक गेलो जाल्यार विशय कितें जाता, संजय कितें मेळ काय, संजय डिपार्टमेंटाचो स्पोक्स पर्सन काय, अशे विशय येता. पूण हांव तेजेर उलोवंक शकना. जरी सुद्दां म्हाका खुबश्यो गजाली खबर आसा हे बंदारा बद्दल किंवा बॅरेजी बद्दल खुबश्यो गजाली खबर, पूण हांव ते उलोवंक शकना कित्याक आय एम नॉट ऑथरायज पर्सन. आनी खुबशे आरोप हेजे पयलीं म्हाजे कडेन जाल्ले आसा. हांव कांय एक्सप्लेन करपाक गेल्लो त्या वेळाचेर अशें म्हूण. पूण सांगपाची गजाल म्हळ्यार कशें आसा की जेन्ना अशे प्रोजेक्ट येता सरकाराचें एक कर्तव्य आसा की लोकांक सांगपाचें. आतां हे स्थळा बद्दल तुवें उलयलें, तुमी पळयलां आसतलें की हें जें स्थळ आसा किंवा जें आमचें खारें मारू, हांव जेन्ना 12 पंच जालो फर्स्ट टायम 2012, त्या वेळाचेर हांगसर कांयच नाशिल्लें. आमी गणपती ते सायडीच्यान एक जमनीर दवरताले, अक्षरशा जमनीर दवरताले. आनी हांगसर हो जागो कसो आशिल्लो, हो जागो गव्हर्मेंटाचो आनी थोडो चोगुले कंपनीचो. आनी अशे बुशीस सामके दाट थीक बुशीस आशिल्ले हांगा. आनी त्या वेळाचेर जेन्ना हांव पंच जालो एक 12 तेन्ना हांवें पळयलें की कितें तरी करपाक जाय. आनी एक त्या वेळाची उमेद, लोकांनी एक विश्वासान म्हाका निवडून हाडलेलो. त्या वेळाचेर पळयलें की म्हाका ते बाउंड्री स्टोन दिश्टी पडले. आनी तेजे नंतर हांवें डिपार्टमेंटा कडेन डिविजन त्या टायमाचे जे 18 डिविजन आशिल्लें ते डिपार्टमेंटा हांव म्हणलें अशें अशें करता. ते म्हणपाले आमी ऑफिशियली परमिशन दिवना, तूं कर. त्या वेळार चोगुले कंपनी कडेन एनओसी घेतली आनी तेणी म्हाका सपोर्ट केलो. आनी हे सुसज्ज अशें जें पळय पेवर्स घातल्या किंवा ही शेड बांदल्या किंवा हे प्लॅटफॉर्म केला किंवा बाकीचें हें केलां, हें WRD आनी बिल्डींग जवळ जवळ 50 लाखाचो त्या वेळा वयलो 12चो हो म्हगेलो एस्टिमेट. आनी तेन्ना हांवें तें काम केल्लें. आनी त्या वेळाचेर काम करता करता कितें जालें, आमच्या गांवांत जे खारेमेळा मारू म्हणटा आमी ताका एक आमी रॉड घालपाची एक पद्दत आहा आनी ताका एक थोड्यांक अधिकार आहा तो घालपाचो. हांवें तांकां कॉन्ट्रॅक्ट केला म्हणल्यार कितें एक बारीकशें एक स्थळ अशें बांदया देवा खातीर जेणे कडेन रॉड कोण घालतले ते हांगा घालपाचें अशें म्हणून. आनी त्या वेळाचेर तेणीय तें मान्य केलें. आमी मागीर प्रसादय घेतलो आनी अशें करून तें स्थळय देवाचें बांदलें. पूण ह्या वेळाचेर एक सांगूंक सोदतां की हेजो एक पेवर सुद्दां कोणें काडलो न्ही अशें, म्हणजे तितून भितर सगळ्या मुखार थंय हांव आसतलो. एक पेवर सुद्दां आतां जवळ जवळ 1,500 स्क्वेअर मिटराची जागा त्या टायमाची एक्वायर केल्ली, एक पेवर सुद्दां काडलो. किंवा हांगसर सपोज उदक येयलें किंवा हांगसर देवा आमचे प्रॉब्लेम जालो, संजय हो सगळ्यां पयलीं मुखार आसतलो. ते खंयची स्टेट आसूं, फाल्यां म्हाका पंच म्हणून रिजायन जावपा पडल्यार कोता येता. पूण गांवां अशी जी आमची जी जागृत देवस्थान की आमकां तेजो साक्षात्कार आसा की खारेमेळा मारू जावं, आमचे फुटीमाया जावं किंवा आमचे मूळ पुरुश जावं किंवा बाकीचे आमचे पायकदेव जावं हे जावं, हे आमची प्रत्येक कडेन हांवें काम केल्लें आसा. किंवा आमचें महादेव देवस्थान जावं फोंडल्यांतलें, हे प्रत्येक कडेन हांवें काम केल्लें आसा. आनी म्हागे क्लोज सेंटिमेंट हे देवस्थाना कडेन आसा. खुबशे कडेन कितें कांय नाशिल्लें. आतां आमचें तें फुटीमाया म्हणून आसा, आमी अक्षरशा जमनीर बसताले आनी आमकां खबर नाशिल्लें की आमचे कडेन तो ऑलरेडी जागा आसा काय म्हणून.
पूण त्या वेळाचेर हांवें प्लॅन पळयलो आनी त्या प्लॅनाचेर पयल्या 176 स्क्वेअर मिटर ते जाग्यार मार्क केल्लो. तेजे नंतर जे सायडी एडजस्टन ओनरा आपोवन हांवें ती बाउंड्री मार्क केल्यो आनी त्या वेळाचेर एक बसपाक प्लॅटफॉर्म केलो, हें केलो, तें केलो आनी खुबश्यो गजाली लोकांक आवडल्यो. आनी हेंवूय सांगता तुमकां की हो बंदरा विशीं आतां येयला. तेजे पयलीं हांगसर एक देवूळ बांदपाचें जे प्रपोजल आहा तें ऑलरेडी हांवें केल्लें आसा. मुखार शेड एक 5x4 स्क्वेअर मिटर एक शेड घालपाची, ते टायल्स घालपाचे. आनी ह्या गांवकारांक खबर आहा की तांकां हाडून जाय तो मेजरमेंट काडलेलो ते इंजिनियर आपोवन हें केल्लें. तेन्ना हे स्थळाची पळय जे पळय गणपती विसर्जन जावं किंवा आमचे कार्यावळी मारूं जावं हांगसर कोणाकच हात लावपाक कापसतना हो बंदाराचो प्रोजेक्ट सोडून द्या. हेजे वयल्यान आनी व्हडलो सुद्दां कितें प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार हे स्थान आसा हें आमगेलें पुण्य अशें स्थान आहा. आमकां सगळे गांवचे हांगसर सेंटिमेंट हांगसर हात लावपाक कोणाकच कापस्ताद जावपा ना. कोण डिपार्टमेंट जावं कोण हाणी कोणी जावं, पूण हें स्थळ अबादीत उरतलें हें म्हागेली इतकी म्हाका विश्वास आहा. आनी दुसरें हांव मुखयता म्हणटा की सरकारा कडेन तुजे वतीच्यान आनी एकदां किंवा डिपार्टमेंटाक निवेदन करता की तुमी अशें लोकांक ग्रँटेड घेनाकात. स्पेशली जे डिपार्टमेंट आहा आमी तेंच्या इंजिनियरा कडेन उलयलें की तुमी लोकांक डावट क्लियर करा. लोक आमचे जे लोक आसा गांवचे जे अंडरस्टँडींग लोक आहा तुमी तेंगे डावट क्लियर करा, तेंकां प्रेजेंटेशन दिया. आतां हांव कितें म्हणटा हांव घरा आसा, म्हाका सपोज दिलें हांव म्हाज्या बापायक सांगूंक शकता, आवयक सांगूंक शकता, भुरग्यांक सांगूंक शकता, बायलेक सांगूंक शकता की असो असो विशय आसा. अशे प्रॉमिनंट जे एज्युकेटेड लोक आसा जे लोकांक तुमी एज्युकेट करा किंवा तेंकां सांगा, डावट क्लियर करा तेंचे की बाबा हो प्रोजेक्ट असो असो आहा, हांगसर उदक येवपा ना किंवा हे तुमगे प्रोटेक्ट जातलें. सपोज तेंगे कितें डिमांड आसा ते डिमांड तेंगेर फुलफील करा आनी जेणे करून जे कितें प्रोजेक्ट आसा तो बरे भशेन जावपाक जाय, लोकां संमतीन जावपाक जाय, तेन्नाच ताजो तो एसेन्स आहा. तेच भशेन आमगेलो खुबशे डिमांड आसा, एक पर्सनल लेवलाचे डिमांड आहा. तेन्ना हें डिस्कशन जातलें. कांय गजाली आमगेले दुलबान नगर कस्टमर उदक पावना तेवूय बी डिमांड आसा म्हागेले. अशें करून सगळें विश्वासाक घेवन सपोज जालें जाल्यार तें फ्रुटफूल जातलें. नाल्यार एक टसल जावन किंवा गांवांत अशांती निर्माण करून अशे प्रोजेक्ट जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट. तेन्ना सरकारा कडेन म्हणटा की हांव डिपार्टमेंटा कडेन खास करून म्हणटा की जे एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा हे आसा किंवा हांवें काल पयर सुद्दां जेन्ना काम स्टार्ट जालें तेन्ना सुद्दां एक्झिक्युटीव इंजिनियराक हांवें फोन केल्लो की म्हळ्यार तुमी लोकांक विश्वासाक घेया जे कितें प्रेजेंटेशन आसा. आनी ऑफिशियली तो गोंयांत आशिल्लो तरी सुद्दां तेका हांवें लेटर वॉट्सॅप केलें जें ऑलरेडी डिपार्टमेंटान इनवॉल्व केल्लें आसा की तांकां सांगलें ना की जो पर्यंत तांकां प्रेजेंटेशन दाखयना किंवा लोकांक विश्वासान तुमी काम चालू करनाकात. लोकांक विश्वासाक घेयात, चालू करात किंवा बाकीचे ज्यो कितें डिसिजन आसा ते लोकांक संमतीन करात.